2022 वर्स पळयता आसतना how would you rate it, good or bad? Of course good. 2022 वर्सात म्हाज्या खातीर खूब बरें आसलें, कारण 2022त एक म्हणजे हांव परत मुख्यमंत्री पदाची शपथ म्हाका घेवपाची संद भारतीय जनता पार्टीक म्हाजे सिनियर लिडर्स माननीय मोदीजी पासून जे पी नड्डाजी, अमीत भाई शाह हांच्यांनी आनी म्हाजे सगळे आमदार वांगडी हांच्यांनी म्हाका दुसरे फावटी मुख्यमंत्री जावपाची संद म्हज्या पार्टीक म्हाका दिली. त्या खातीर एक 2022 हें म्हाज्या खातीर खरोखरूच बरें वर्स आशिल्लें. पर्सनली आनी सी एम म्हणून how would you rate? कारण हाजे this is not the only year of as a CM. हाजे पयलीं तुमी फाटलीं वर्सां पळयल्लीं आसा. How would you rate as a CM 2022? Of course, 2019 C M म्हणून म्हाजी सुरवात जाल्ली आनी स्टेप बाय स्टेप, म्हणजे लोकांक पयलीं हांव म्हणजे बाय एक्सिडेंटल सी एम दिसलो की ना, थोड्याच दिसां पुरतो जाला. मागीर आमी बायपोल तीन इलेक्शन जिखले, लोकसभा जिखले. ताज्या उपरांतूय लोकांक धास्ती आशिल्ली, केन्ना वयतलो कळनाशिल्लें. ताज्या उपरांत ऑटोमॅटिकली काँग्रेसचे 8 एमएलए आमच्या कडेन येवपाक शकले म्हाज्या लिडरशिपीचेर विश्वास दवरून, केंद्रांतले आमचे भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरून. जिल्हा पंचायत जिखत गेले, ताज्या उपरांत म्युनिसिपालिटी जिखत गेले. My leadership is establish. ताज्या उपरांत डायरेक्टली त्या खातीर हांव अशें म्हणटलो की 2022ची सुरवात आसा, म्हणजे म्हज्या टेन्युअराची ही आत्ताची सुरवात आसा. आतां ती स्टेप बाय स्टेप प्रोग्रेस करीत गेला, सो that स्टेटीची डेवलपमेंट जायत गेल्या. म्हाज्या दृश्टीन म्हणजे एक एक स्टेप फुडें वचत आसा. फाटल्या वर्सा ह्याच दिसा तुमकां दुगदूग आशिल्ली की फुडल्या वर्सा आपूण डिसेंबरान आसता तेन्ना सी एम आसतलो काय ना म्हणून? म्हाका दुगदूग नाशिल्ली. म्हाका विश्वास आशिल्लो गोंयच्या जनतेचेर. ज्या पद्दतीन 3 वर्सां हांवें काम केल्लें, ज्या पद्दतीन गोंया खातीर आनी गोंयच्या लोकां खातीर हांव कंटिन्युअसली वावुरतालो आनी म्हाका म्हाज्या पार्टीच्या नेतृत्वाचेर म्हजो विश्वास आशिल्लो, म्हणून म्हाका बिलकूल दुगदूग नाशिल्ली. पण लोकांक दिसतालें की भारतीय जनता पार्टीचें राज्यात येवचें ना, 13-14 हेंचे आमदार येतले, कोण तरी दुसरी पार्टी खंयची तरी, कोण तरी दुसरो मुख्यमंत्री जातलो, अशें लो थोडे जाण म्हाजे विरोधक जे आसा पळय न्ही, तांकां दिसतालें. लोकांकूय बीन विरोधकांक दिसतालें. 2022न आमकां जर पळयलें आमी, एक रुमर आमी सातत्यान पळयली की सी एम चेंज जाता म्हणून. एवरी टायम सी एम गेलो, सी एम चेंज जाता, सी एम चेंज जाता. ती रुमर तुमकांय सतायताली की सी एम चेंज जाता म्हणून? आयकल्ली तरी तुमी, लोक विचारता? हांवें रुमर आयकल्ली, बट म्हाका सताय नाशिल्ली. म्हाका विश्वास आसलो म्हज्या पार्टीच्या नेतृत्वाचेर, म्हाका विश्वास आसलो म्हज्या बाकीच्या सगळ्या वांगड्यांचेर. त्या खातीर वयल्यान रुमर आसली तर 12-13 येता म्हणून ही रुमर आसली, बट म्हाका विश्वास म्हज्या पार्टी कार्यकर्त्यांचेर, पार्टी लिडरशिपीचेर आशिल्लो आनी आमी 22न 22 म्हणटाले आनी तेच आमी 22न 20 येवपाक शकले. दोन लागीं येवन गेले, पूण 22न 22 हें सिद्ध करता आसतना आमी 20 पर्यंत पावले, हो खूब म्हत्वाचें आशिल्लें.